आमच्या आरजीची कॅम्पेन डोर टू डोर कॅम्पेन्स आयज शिरगांव हांगा जाली आनी खूब बरो लोकांचो प्रतिसाद आसलो, रिस्पॉन्स आसलो। जे लोक आमकां मेळटाले, स्पेशली जेन्ना आमी सकाळच्या सेशनाक भोंवताले तेन्ना चडशे जाणटे घरान आसले, कित्याक भुरगे कामाक वयताले, भायर आसले। तर तेंच्या कडल्यान जी उतरां आमकां आयकपाक येयली तेतूंतल्यान आमकां कळ्ळें की लोक हे सामके हांकां विटलेले आसा, लोक बेजार आसा आनी लोक बदल घडोवपाक ह्या फावट आरजीक मत मारपाचें आहा म्हणून लोक एकूच उतर म्हणटा ते आमकां सोंपयलें, हेंची चरबी आतां देंवोवपाक जाय आनी चरबी देंवोवपाक कोण तरी जाय आनी ते आरजी हे लोकांक आतां पटलेले आहा। हांगा ह्या गांवांत हेच्या पयलीं लोकांचो मॅक्झिमम जो चडसो वेवसाय आसलो तो मायनींग आसलो। ही मायनींग ह्या बीजेपीच्या सरकारान जेन्ना पर्रीकर 2012 येयलो तेन्ना तेणी बंद उडयली। तेणी व्हडल्या न्यूज चॅनलाचेर सांगलें की मायनींग आमी बंद उडयली म्हणून। हे जाल्या उपरांत आयज मायनिंगेचो त्यांनी सांगले की तेन्ना घोटाळा आसलो म्हणून। आयज जर पळोवपाक गेले जाल्यार तो घोटाळा करणारो जो चीफ मिनिस्टर ते म्हणटाले दिगंबर कामत, काँग्रेसीन घोटाळो केल्लो म्हणून 35,000 कोटीचो, तो चीफ मिनिस्टर दिगंबर कामत आयज तेंच्या पार्टेन आसा, बीजेपीच्या पार्टेन आसा। आनी दुसरें म्हटल्यार जी मायनिंग कंपनी, डेम्पो कंपनी जी तेन्ना चलताली आनी तेन्ना शाह कमिशन गोंयान येयल्ल्यान तेणी सगळे सर्वे केल्ले आनी हो व्हडलो स्कॅम आहा म्हणून जो सांगलेलो त्या डेम्पोच्या बायलेक त्याच्या घरातल्या सुनेक आयज बीजेपीनूच तिकेट दिल्ल्या। म्हणजे हांगा बारीक समाजाचे लोक जे मायनीचेर आपले जीवन चलयताले आयज तांकां उपाशी उडयले, तेंचे जे जीवन आसलें ते बर्बाद केलें, तेंचे ट्रक सगळे काबार जाले, तेंची मशिनरी काबार जाले, तेंचे गॅरेजी बंद पडले, तेंची हॉटेलां बंद पडली, आमचे सगळ्यांचे लायव्हलीहूड काबार केले ह्या बीजेपीन। आनी आयज जेंकां चोर म्हणटाले तेंकांच तेंच्यांनी आयज तिकेटी दिल्लेले आहा, आपल्या पार्टेन घेतलेले आसा। जाल्यार हें कशें? ही बीजेपी तेन्ना व्हडली स्कॅम आसा म्हणून सांगून तेंच्यांनी मायनींग बंद उडोवन आमच्या गोंयकारांचें जीवन काबार केलें। ह्या बीजेपीक पळोवपाक जायना जालें की सामान्य एक बहुजन समाजाच्या लोकां कडेन पयसो येता तो, आनी तेका लागून हें षडयंत्र तेंच्यांनी केलें आनी आमकां सोंपयलें। ह्या फावट तेंकां अद्दल घडोवपाचो एक चान्स आसा, हो चान्स लोकांनी सोडपाक जायना। आमी जेन्ना ह्या गांवांनी भोंवता तेन्ना लोकांची परिस्थिती पळयत जाल्यार कळटा, कोणाची घरां मोडोंक पावला, कोणाच्या घरांत कोणूच ना, आधार ना तेंकां। भुरगे शिकलेले आसा, कोण मरीन इंजिनियर आहा, कोण बीई आसा, पूण तेंकां काम म्हणटा पळय तें काम भुरग्यांक ना। सो हे सगळे विशय हांगा आमकां लोकां कडल्यान कळले आहा। एवरी इलेक्शन जेन्ना येता तेन्ना एवरी इलेक्शनाक ते म्हणटा की आमी मायनींग चालू करतले। 2014 तेंच्यांनी सांगले मायनींग चालू करतले म्हणून, मागीर तेंच्यांनी परते सांगले जेन्ना 2019 इलेक्शन येयले तेन्ना तेंच्यांनी सांगले मायनींग चालू करतले म्हणून। 2022 इलेक्शन जाले तेन्ना सांगले मायनींग चालू करतले। आता 2024 इलेक्शन जाले तेन्ना तेंच्यांनी सांगले मायनींग चालू जाले म्हणून। ही फटिंगपणां ही बीजेपी कित्याक करता? सामान्य मनशा कडेन हो खेळ हो बीजेपी कित्याक करता हे लोकांनी विचार करपाक जाय आनी लोक विचार करपाक लागलेले आसा। मोदी की गॅरंटी म्हणून आमच्या गोंयकाराच्या पदरान कांयच पडोंक ना। सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे नोकरी आमकां ना, गोंयकारांक सादो जागो ना, घर ना, धंदो ना, जाल्यार मोदी की गॅरंटी कसली? ही मोदी की गॅरंटी बीजेपीक व्हडली दिसात पूण गोंयकारांक तेचो इफेक्ट कांयच ना। कित्याक गोंयकार आयज लाचार जाल्लो आसा, गोंयकार आयज गुलाम जाल्लो आनी ह्या गुलामगिरींच्यान जर गोंयकारांक मुक्ती जाय जाल्यार गोंयकारांक एकूच आधार आसा तो म्हणल्यार आरजी। आनी आमकां विश्वास आसा ह्या फावट गोंयकार फक्त आरजीकूच मत मारतले, फुटबॉलाकूच मत मारतले आनी गोंयकारांचो आवाज पार्लिमेंटान धाडटले। देव बरें करूं।